भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तन 140:3 वोळ 8. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. मोगाच्यानो हो सकाळीचो वेळ जण एकल्याचो आमचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो जावं दी. सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. कीर्तन 140:3 वोळ 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. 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 हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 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 कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. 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 साम चॅप्टर 143 वर्स 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. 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 कित्याक तुका हांव शरणा येता. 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 साम चॅप्टर 143 वर्स 10. तुझी खुशी करूंक म्हाका शिकय. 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 कित्याक तू म्हजो देव. कित्याक तू म्हजो देव. कित्याक तू म्हजो देव. कित्याक तू म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो. तुजो बरो आत्मो. तुजो बरो आत्मो. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरू. सपाट मार्गार
मार्गार म्हाका सोडून व्हरूंक तुजो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका सोलून व्हरू. सपाट मार्गार म्हाका सोडून व्हरूंक Psalm 143 verse 11 सर्वेस्परा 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 तुझ्या नावा खातीर तुझ्या नावा खातीर म्हजो जीव सांभाळ. म्हजो जीव सांभाळ तुझ्या नावा खातीर तुझ्या नावा खातीर म्हजो जीव सांभाळ. म्हजो जीव सांभाळ म्हजो जीव सांभाळ. म्हजो जीव सांभाळ तुझ्या न्यायनितीन तुझ्या न्यायनितीन तुझ्या न्यायनितीन तुझ्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. विघ्नांतलो म्हाका निवार विघ्नांतलो म्हाका निवार. विघ्नांतलो म्हाका निवार तुझ्या न्यायनितीन तुझ्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. विघ्नांतलो म्हाका निवार Psalm chapter 5 verse 1 सर्वेस्परा सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कान दी. म्हज्या उतराक कान दी म्हज्या उतराक कान दी. म्हज्या उतराक कान दी म्हज्या सुस्काराक चीत दी. म्हज्या सुस्काराक चीत दी म्हज्या सुस्काराक चीत दी. म्हज्या सुस्काराक चीत दी म्हजे बोबेचो ताळो आयकून घे. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या राया म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा आनी म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा आनी म्हज्या देवा तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता Psalm chapter 5 verse 3 सर्वेस्परा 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 सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या वेळार तू म्हजो ताळो आयकताय. तूं म्हजो ताळो आयकताय तू म्हजो ताळो आयकताय. तूं म्हजो ताळो आयकताय तू म्हजो ताळो आयकताय. तूं म्हजो ताळो आयकताय सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता. तुजे मुखार दवरता म्हजी विनंती म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता. तुजे मुखार दवरता म्हजी विनंती म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता. तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. म्हजी नदर लावन रावता आनी तुजेर आनी तुजेर आनी तुजेर आनी तुजेर आनी तुजेर आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. म्हजी नदर लावन रावता म्हजी नदर लावन रावता. म्हजी नदर लावन रावता Psalm chapter 7 verse 1 सर्वेस्परा म्हज्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजे थंय हांव आसरो घेता. तुजे थंय हांव आसरो घेता तुजे थंय हांव आसरो घेता. तुजे थंय हांव आसरो घेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजे थंय हांव आसरो घेता. तुजे थंय हांव आसरो घेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजे थंय हांव आसरो घेता. तुजे थंय हांव आसरो घेता तुजे थंय हांव आसरो घेता. तुजे थंय हांव आसरो घेता Psalm chapter 7 verse 10 देव म्हजी ढाळ. देव म्हजी ढाल देव म्हजी ढाळ. देव म्हजी ढाल तो म्हाका राखता. तो म्हाका राखता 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 देव म्हजी ढाळ. देव म्हजी ढाल तो म्हाका राखता. तो म्हाका राखता सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर Psalm chapter 7 verse 17 सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर सर्वेस्पराच्या नितीवंतपणा खातीर सर्वेस्पराच्या नितीवंतपणा खातीर हांव ताका अर्घा दिता. हांव ताका अर्घ दिता हांव ताका अर्घा दिता. हांव ताका अर्घ दिता भोववर्त्या देवाच्या भोववर्त्या देवाच्या भोववर्त्या देवाच्या नावाची देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता. हांव स्तुती गायता भोववर्त्या देवाच्या नावाची भोववर्त्या देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता. हांव स्तुती गायता भोववर्त्या देवाच्या नावाची भोववर्त्या देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता. हांव स्तुती गायता हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया बोमोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी आयतराच्या दिसा आसाव आनी आयच्या आयतराची विशेशता कितें गे म्हळ्यार स्वामी जेजू
आम्हा सर्वांक ताचे दोनी हात विस्तारून ये या मुजे सरशी समेस्त तुम्ही कष्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशव दितलो म्हणून तो आमकां आपयता. आमकां कष्ट संकश्ट येत आसतना आमी देवाक दुर्सताव. आमी देवा थंय कितेंगी पयस रावंक आशेताव. म्हाका कित्याक हे कश्ट म्हणल्यार चिंताप उसारताव. पूण देवान आमकां इतल्या सर्व कुरपे बेसावांनी भरला तवळ आमी कित्याक इतली सर्व बेसाव म्हणून सवाल केल्ले आसा. भोव सुवणे आर्थर आशे प्रख्यात विंबल्डन टेनिस खेळगडी एड्स पिडेंत वळवळून मरणाच्या तणीर आसुल्लो तो. ताका काळजाच्या पिडेची शस्त्रचिकित्सा करता आसतना दुसऱ्यांच्या रक्ताचे मिलवणे वरवीं 1983 ताका ह्या पिडेन रेवड घाल्ली. संवसारभर ताच्या अभिमानींनी ताचे तावन तांचे तावन लेखनांतल्या पत्रां ताका लाभली. संदेश जायते येतेत आसले. तांच्या पैकी एकल्यान हे परी बरयिल्लें. तो म्हणालो, देवान तुका ही पिडा कित्याक दिल्या, कित्याक असले कश्ट तुका लाभल्यात. तवळ आर्थर दिनपणान म्हणालो, सगळ्या संवसारांत सुमार 50 लाख भुरगीं टेनिस रॅकेट हातान घेतात. त्या पैकी सुमार 5 लाख भुरगीं टेनिस खेळटात. 1 लाख भुरगीं जिणी पर्यंत टेनिस खेळोंक निर्धार घेतात. 50,000 भुरगीं प्रमुख हंताक येवन ती पावतात आनी खेळटात. 5,000 भुरगीं ग्रँड स्लॅमाक येवन पावतात. 50 खेळगडी विंबल्डनाक येवन पावतात आनी 4 खेळगडी सेमीफायनलाक येवन पावतात आनी 2 जण फायनलाक येवन पावतात. तांचे पैकी एकलो मात्र काप उखलता. तें काप हांवें उखलता आसतना हांवें देवाक केदेंकच सवाल केल्ले ना, हें काप म्हाका कित्याक. आज हांव दुखींत आसा, पूण हें म्हाका कित्याक म्हणून हांवें कशें सवाल विचारचें. हांवें केवल म्हज्या दुखीच्या वेळार कश्टांच्या वेळार देवाक सवाल विचारल्यार सारकें जाता. म्हज्या संतोशाच्या म्हज्या सर्व जैताच्या वेळार हांवें देवाक कितले फावटी हाक मारले या उलो मारन ताची हांवें ओगलीक विचारल्या. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचे शुभ वार्ता आमकां असलें चिंताप नियाळ करूंक आमकां आपोवण दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत जकारिया प्रवादी सडवंदराची संक्षिप्त रितीन चित्रण दिवन अशें सांगता. दैवीक पदवी सांडून दिनपणान आसून रायपण तें सोडून साकराच्या गुणांनी नेटोवन हेरांची सेवा करचे खातीर येता म्हणून उक्त्यान तो पासारता. वय ताणें येवन सिसांचे पाय धुले आनी तो दिनपणाचो संकेत जावन आसलो. ताच्या जिवितांत तो हर एकल्यांक पावता आनी तरी तो दीन जाता आसतना देव ताका उंचायेक पावयता, उबारता आनी तोच जावन आसा शांतीचो दूत, शांतीचो सागर. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी दुसऱ्या वातिकन सभेच्या वेळार जुवांव 20 आनी 3 तो म्हणटा, हांव म्हज्या कश्ट आकांत वेळार मागण्याक बसता आसतना अशें मागतलो, सोम्या जेजू म्हाका ह्या राती बरो विशव फावो कर आनी तुज्या पवित्र सभे उजेर हांव आसता आसतना तिका तूं जतनायेन घे. सर्व आनवारांतले राखून व्हर, कित्याक तुजी पवित्र सभा चलोवन व्हरची जबाबदारी म्हाका दिल्याय. वय आमच्या जिवितांत आमी जैते वन जाय जय तर आमी देवा ते विशव घे जाय, जेजू ते विशव घे जाय आनी तवळ मात्र
आमकां संपूर्णता मेळोवंक साध्य जाता. साम फावस्तिना दैवीक कृपेन भरलेली ती भक्त उसारता आसतना ती एक दैवीक भक्तेची आपोस्तल जाता. इतले मात्र न्ही, संवसाराच्या परिवर्तना खातीर, बदलावणा खातीर ती यस दैवीक काकुलतेंत ती मागता आनी सर्व बरेंपण लाभशें संवसारार जायशें ती मागता. अशें आसता संवसाराक विशय लाभोवचे सकत खंडीत जावन देवाक आसा तें खरें, पूण आमी थंयसर पावय जाय तर आमचें ल्हानपण आनी आमचें उक्तें मन ताचे शर्शी वचून पावय जाय. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या सुवार्थेंत आमी नियाळ केल्लो आसता आमकां पयल्यान पयलें देव या जेजू ताचे सरशी आपयता. कित्या खातीर जावंक आसा? पयल्यान आमची सोडवण करच्या खातीर, आमची राखवण करच्या खातीर, आमकां सर्व संगतींनी आमकां बरेंपण लाभोवच्या खातीर तो ताचे लागीं आपयता. आनी इतलें मात्र न्ही, आयच्या प्रापंचीक या आधुनीक संवसारांत आमी पळयता जाल्यार आमकां वजें घेवंक नाका, आमकां कश्ट संकश्ट नाकात, आमकां दूख बेजाराय नाका, आमच्या कुटुंबांनी सदांच बरेंपण जाय म्हणल्यार चिंताप आमचें जावन आसा. आनी अशें आसता म्हज्या मोगाच्यानो, आमच्या कश्ट आकांत वेळार जेजू आमकां उक्त्यान आपयता म्हजे सरशी येया म्हणून. दुसऱ्यान आमी कित्या खातीर जेजू सरशी वचत जाय? म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू आमकां बसयता, हांव तुमकां विशय दिता म्हणून. आमी जेजू सरशी विशय घेतल्यार तो निजायकी भोव मोलादीक जावंक पावतलो. आमकां ह्या संवसारी संगतींनी विशय मेळचो तो तात्कालीक जावन आसा, पूण देवाच्या नदरे समोर आमी विशय घेवंक वेता जाल्यार तो आमकां जिवीत सरा पर्यंत आनी जिवीत संपल्या उपरांत विशय दिवचो ती संगत ताच्या लागीं आसा. त्या देखून तो आमकां बसयता. तुमी भिये नाकात म्हज्या भावा भयणीनो, हांव संवसार सांडीसर हांव तुमच्या संगत रावतलो. इस बसवणी ताणें ताच्या सिसांक दिल्ली जावन आसा. त्या देखून आमी ताचे सरशी परत परत वचत जाय. तिसऱ्यान आमी पळयता जाल्यार म्हज्या जुवांक तुमचो खान दिया. आनी कित्याक म्हजें जू हळू आनी म्हजें वजें मस्तू हळू जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यानो, कित्या खातीर जेजू हे एक चिंताप दिता? म्हजें जू, म्हजो नांगोर हांव पाती येता, तो एक निजायकी, तो एक सुतारी जावन आसलो, सुताऱ्याचो पूत जावन आसलो. आनी ताका हर एक जू, हर एक नांगोर कसो करी जाय, खंयच्या जानवराक तो फावो जाता, फिट जाता म्हणून ताका कळीत आसलें. तर आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट, आमच्या जिवितांत येवचे तें दूख खंडीत जावन ताका कळीत आसचें ना? खंडीत जावन कळीत आसा. त्या देखून आमकां ताच्या जुवांक खान दिवंक सांगता आनी आमचें वजें तो हळू करता आनी आमी ताचे बरी दीनपणान, समाधानान, सोंसणिकायेन जियोंक तो आमकां आपोवणें दिता. लुकाचे शुभ वर्तमान अध्याय 9:20-3 सांगता, कोणायकी म्हजो पाटलाव करूंक आसा तर ताणें ताकाच त्याग करी जाय आनी म्हज्या फाटल्यान ये जाय. कित्याक म्हजो कुरीस वळयल्या शिवाय आमी ताचे फाटलावर जावंचे ना. त्या देखून आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी कुरीस वोवंक आसा आनी तो वळ मात्र आमकां शांत, समाधान, विश्रांती, जैत, बरेंपण आनी सर्व बरेंपणाचे शगून लाभतले म्हणून तो आमकां बसयता. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी कुरीस वावोवया. आमच्या जिवितांत परत परत ताचो पाटलाव करूंक आदार आमी मागुया. आमची जिणी संपूर्ण रितीन ताका आमी भेटोवन दिवया आनी ह्या द्वारे कशें जेजूचे सीस संपूर्ण रितीन ताचे कुरीस वावोवन जेजूचो वर्त्या रितीन पाटलाव केलो, तशेंच आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी आमचे कुरीस वावोवन जेजूक खरें साक्षीदारी जावया आनी आमच्या जिवितांत जावंक पुरो वायटपण, जावंक पुरो
सोरो बिडी सिगरेट जावंक पुरो पाड उतरां जावंक पुरो आमच्या जिवितांत आमी उसरची ती पोजडेपणाची उतरां जावंक पुरो वायट संगत वायट सांगात हे पुरो आमी पयस करन आमी जेजूचो खरो पाटलाव करुया आनी अशें आमच्या जिवितांत ताचें जू हाळू म्हणून चिंतून दिसपडता जिवितांत वोवंक कृपा आयच्या दिसा आमी मागून घेवया आमीन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आमी भक्तीपणी आयकुया. तुझी कीर्त संसितारा वाजयतात महिमा तुझी दर्याची लारा सर्वैरस नावा कळतात तुका संगीतारा गायता काळीज मोजे सोमिया सोपाय कृत्याची तुझ्या सर्वैरस नाविता साक्ष सोमिया बडा वैभवा तुझ्या सारख्या सोमुच्या तुवे रसलोय सर्गी काण तुझ्या ताका पोसलोय काळक्या अंतरांत तुवे निवालाय अपरिमित मोगान तुवे ताका सांभाळाय गायता काळीज म्हजे सोमिया सोबाय कृत्याची तुझ्या साक्ष सोमिया बडा वैभवा तुझ्या. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान त्याच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हाका 10थांत बरे मार्क्स मेळटा म्हणून कांय होप नासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागतलो. तशेंच सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसरी हांवें म्हाका बरे मार्क्स मेळचे खातीर मागलें. देवाच्या कृपेन आतां म्हाका बरे मार्क्स मेळ्ळा. मात्र न्ही सेंट जोसेफ कॉलेजीन कंप्युटर सायन्सान सीट सयत मेळ्ळा. देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मॅन्युअल फर्नांडीस म्हणलो एकलो भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव ड्रायव्हर जावन काम करनासा. एक दीस जून 15 तारीखेर हांव गाडी चलयत आसतना अचानक गाडयेच्या ब्रेकाचे ऑयल पायप फुटोन ब्रेक फेल जालें. तवळ त्या संदर्भार दुसरी खंयचीय गाडी आसपास नासली जाल्ल्यान कसलेच अडकळे नासतना गाडी म्हज्या कंट्रोल करूंक जालें. इतले व्हडले अजाप करून देवान म्हाका राखले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आतां आमी कीर्तन 30 आनी 4 वळ 1 ते 9 पर्यंत भक्तीपणी कान विस्तरून आमी दीनपणान आयकुया. ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आमी आयकतल्या. Psalm 34, 1 to 9. सर्वकाळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया.
सांगाता मेळून ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजे दुवेक मस्त ताप आसलो आनी त्या तापांतले ताका सुटका मेळचे खातीर आनी तशेंच सगळे ताचे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतल्या. तशेंच दनपारां 3:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन म्हजे दुवेक बरी भलायकी मेळचे खातीर हांवें मागलें. देवाच्या कृपेन आतां म्हजे दुवेचो ताप संपूर्ण तरान बरो जाला आनी तशेंच सगळे ताचे रिपोर्ट नॉर्मल आयला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. गोवाथावन एक बहीण देवान तिच्या घरकाराच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, एक दिसा राती म्हज्या घरकाराची भलायकी मस्त पाड जाली. तो वंकूंक लागलो आनी तकली दूख म्हूण सांगूंक लागलो. त्या वेळार म्हाका कितें करीचें म्हूण कळलें ना. तो वेळार हांवें दिमिगान जेजू लागीं मागणें केलें. थोड्याच वेळांनी म्हज्या घोवाची भलायकी संपूर्ण तरान बरी जाली देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या घरकाराच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या घरकार हार्ट पेशंट जावन आसा. थोडेच दिसा पयलें ताका परत्यान ताची भलायकी पाड जाली. तवळ आमी एका हॉस्पिटलांत ताका एडमीट केलें. सगळे ताची ट्रिटमेंट बऱ्या तरान जावचे खातीर आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तशेंच दनपारां 3:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन म्हज्या घोवाक बरी भलायकी मेळचे खातीर हांवें मागलें. देवाच्या कृपेन आतां ताची भलायकी बरी आसा आनी सगळे ताचे रिपोर्ट नॉर्मल आयला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तांच्या कुटुंबा जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, आमकां वेलंकणी वचूंक आशिल्लें आनी वेलंकणीची तिकेट आमी बूक केल्ली. तवळ जायते अडकळ्यो येतल्यो. बऱ्या तरान वेलंकणी वचून येवंक देवान आमकां फावो करचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतले. हर एका दिसा आमी मागलें देवा लागीं बऱ्या तरान आमचे वेलंकणीचे यात्रीक पयण सुफळताय जावं दी म्हणून. देवाच्या कृपेन बऱ्या तरान आमी वेलंकणी वचून पाटी आयल्या देखून आमी धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. भोवमोगाळ बापा, आयच्या सकाळींच्या वेळा आमी तुका संपूर्ण रितीन समर्पण दिता. आज आमच्या जिवितांत आमी वोवंक आसचें तें वजें तूं हाळू करून दिताय म्हणून आमकां बसयताय. आमच्या कुटुंबा जिवितांत, आमच्या वैयक्तीक जिणेंत आनी आमी खंयसर काम करता थंयसर विविध मापांनी आमी आमचें वजें वोवन आसा. पूण ह्या वज्यातावन सुटका लाभोवचो धनी आनी सर्वेस्पर तूं जावन आसाय. आयच्या दिसा आमकां सदांच तुज्या मोगान घे, मोगांत आरावन घे आनी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत सदांच तुका भोवुंसायेक उखलून दवरन आमचे जे कितें कश्ट आसात, जें कितें बेजाराय आसा, जें कितें दूख आसा तें आमी बऱ्या रितीन वोवन खालतेपणी सोंसणिकायेचे तुजे सोजेर जावन जियोंक आदार आनी कृपा दी. आमच्या कुटुंबांनी सदांच बरेंपण तूं लाभय. सर्व दुखां तूं पुसून काड. सदांच मोगमाय पास, शांत समाधान एकवट आनी सदांच मागण्याचें कुटाम तूं जावन आमकां पवित्र कर म्हणून खालतेपणी तुज्या लागीं मागता. हे मागणें करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट ह्या जुलयच्या म्हयन्यांत आसा केला. जुलयच्या 19 तारखेतावन जुलयच्या 22 तारखे पर्यंत हे आसतले ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर. ह्या रितीन 4 दीस सोम्या सांगात आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तसेच जुलयच्या 30 आनी 1 तारखेर, ऑगस्टाच्या 1 तारीख आणि ऑगस्टाच्या 2 तारखेर 3 दीस विशेष कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला. डिवायन रिट्रीट सेंटर रॅम्सगेट UK हांगासर. UKंत आसलेल्या भाव भयण्यां खातीर आनी जे कोणी स्टुडंट्स UK शिकतल्या खातीर तुमकां जण एकल्याक एक वत्तायेचें आपणे जावन आसा. फादर जोसेफ एडाट, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका आनी प्रत्येक थरान ह्या 3 दीस सोम्या सांगाता आमी खर्च करया. तशेंच ऑगस्टाच्या 14 तारखेतावन 16 तारखे पर्यंत रिशिवाना रिट्रीट सेंटर राणीपुडा मँगलोर हांगासर 3 दिसाचे विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. ह्या रितीन भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर 9844241785 ह्या नंबराचेर तुमी संपर्क करेत. तशेंच ऑगस्टाच्या 21 तारखेतावन 23 ऑगस्ट पर्यंत विशेष कोंकणी कन्वेन्शन आसतले जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली हांगासर. वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरांतावन संजेर 5 वरां पर्यंत. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया आनी ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या कामाचे आनी विजाचे समस्या आशिल्ले देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उत्साहान मागतलें. फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 6, साम चॅप्टर 121 हांवें सदांच उत्साहान मागूंक सुरू केलें. तशेंच दनपारां 3:15 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन म्हज्या समस्येक एक परिहार मेळचे खातीर हांव मागतलें. देवाच्या कृपेन म्हज्या कामाचे समस्या आनी विजाचे समस्ये संपूर्ण तरान पयस जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण मस्कत थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 3 वर्सां थावन हांव कंटिन्युअसली युट्यूबार येवच्या मागण्यांत भाग घेता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांव बरोवन दवरता आनी सदांच उत्साहान मागता. ह्या वरवीं आमच्या जिवितान जायते बरेपण देवान केला. त्यापैकी 3 उपकारां खातीर हांव देवाक अर्घ दिवंक कशी व्हरता. पयले सुवातेर म्हजे पासपोर्ट रिन्यू करूंक जाय आसले आनी जायते अडकळ्यो येतल्यो, पूण देवाचे कृपेन सगळे अडकळे पयस जाले आनी म्हजे पासपोर्ट म्हाका मेळ्ळे. तशेंच म्हाका ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक जाय आसलें. तवळ म्हाका मस्त भिरांत दिसतली. तवळ सयत हांवें जिजू लागीं मागलें आनी म्हजें ड्रायव्हिंग लायसन्स बऱ्या तरान म्हज्या हाताक मेळ्ळो. उपरांत हांव मस्कत येवन पावलीं. कालच्या दिसा हांव मागण्या करता आसतना दनपारां 3:15 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार म्हज्या पोटान कठीण दुखतलें आनी म्हजें पोट मस्त टायट जावन आसलें. त्या वेळार हांवें जिजू लागीं मागलें म्हाका गूण कर जिजू म्हणून. तवळ मागणें जाल्ले तक्षणच म्हज्या पोटांत आसलें सगळें दूख संपूर्ण तरान पयस केलें. जेजून म्हाका हात लावन बरेपण लाभयलें. इतले व्हड उपकार देवान म्हज्या जिवितान केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां.